Visit AutoCare Suzuki to get assured delivery this festive season. زايد انا متفرينات فوني له المنبل السر يا انستغرام اكاونت از هاك او شوق ده لك كده كاي بودا كده اي باشن پہلے پڑھی ایا ایکولے ماجے اکاؤنٹ ہے جیسے ان دے جے راو مسو بیلو ایمیڈیٹلی آو امچا واسکو چا پی ائی ائی فون کلو ان فون کرون ائی تے کہیں ایمیڈیٹلی سانگلے سی اے باشن نے روشن جالا کیت کر پاجے सो हाँ मजे ओरली हाँ पी आई मजे हाँ कंप्लेन दिला इन्फॉर्म केला कि फाल्यां होच एकाउंट हाचेर तर कोणें कितेंय करून तर घालें आनी हालें म्हाजेर ब्लेम म्हाजेर येयलो हें म्हाका प्रोब्लम पूण जेन्ना कोणें म्हाका फोन केल्लो फ्रेंडांनी तेकोडे हांवें इच्छालें बाबा कितें जालें कितें सो तेणें म्हाका तेंचो एक चार्ट हें केलो हें जाल्लें तें काडलें आनी तेणें क्लीप म्हाका धाडलें जे डिस्कशन कितें जाल्लें आनी अशें हांवें आयक सांगलें तेणें म्हाका की तुज्या नांवान श्याम कडेन पयशे मागपाक लागले आनी परत परत हांवें म्हाजे फ्रेंडाचे फोन येवपाक लागले म्हाका युकेसान फोन येयले तशेंच आमचो एक प्रितम नायक बाबा आसा तेजेय म्हाका फोन येयला आनी तो म्हाका फोनार फोन करतालो पूण हांवें तेजे इम्पोर्टंट म्हणजे फोन घेवंक नाहले पूण मागीर हांवें हें सगलें जालां म्हूण कळ तेन्ना सो इम्पोर्ट इमिजिएटली हांवें ताका कॉल केला आनी ताका विचारलें जालें कितें आरे कितें म्हणपाक लागलो हे भाशेन हे भाशेन जाला तुवें अकावंट हॅक केला आरे तेन्नाय म्हाका मागीर कळ्ळें म्हणटकूच जायते जाणां म्हाका फोन करून फकाणां हे भाशेनूय केली सर तुवें पयशे कितें घाल म्हणलें तें आमी घायलें म्हण आरे म्हणलें तांबा घालनाका कितें करता तुमी सो हे फायनली हे भाशेन हॅकींग जावन हे भाशेन कोणाचे नांवार तर हे भाशेन घेतले जाल्यार हें सारकें न्हू कित्याक हेजेर म्हणटा तो सारको हें रावपाचें सिरियसली हें करपाचें सिरियसली घेवपाची खबर अशी आहा कित्याक जाल्यार आनी कितेंय जातलें आनी हे भाशेन आनी कितें जावन जाल्यार म्हाका प्रोब्लेम जातलो म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलें विलरॉय तेणेंय म्हाका म्हणलें डाडा म्हणलें तुजो एकाउंट हॅक केला हें कितें हांवें म्हणलें बाबा कितें करया तेणें म्हाका सांगलें बाबा आमी डॅडी आमी अशें करया पूण सांगपाचें म्हणल्यार इतलेंच हांव सगले म्हाज्या फ्रेंडांक वो म्हाजे कोण बरें मागपी कोण सगले फ्रेंड आहाय जशे युके आहाय जरी जर हे भाशेन तुमकां जर हें येयलें जाल्यार प्लीज हे मॅसेजीर हेजेर वचनाका आनी हे तुमी सिरियसली घेयनाका कित्याक हे भाशेन हांवें आयकलां की हॅकींग करून हे भाशेन लोकां कडच्यान पयशे अशे घेता म्हणून पयशे घातले म्हणटा म्हाका एकल्यान फोन केलो सर तुवें कितें सांगलो तें हांवें घायलें म्हण अरे म्हणलें कितें करता तुमी हे भाशेन जावपाक जायना न्हू अमाउंट 30,000 कितें घालता हांव 30,000 आपणें घायलें हांव म्हणपाक लागलो पूण हांव नको हे भाशेन थोडे एक एक पाटी सिरियसली घेता थोडे एक एक पाटी एक बरें मागपी कितें हे भाशेन सांगलें म्हणटकच इमिजिएटली फाटी फुडें चिंतना आसतना हे भाशेन कितेंय करूंक शकता सो हें आमच्या फ्रेंडांनी इंस्टाग्राम वॉन्ट मोर आय वील गीव मोर म्हणून इंस्टाग्राम तो चॅट जाल्लो तो देखून हांवें म्हाका तेणी हें धाडलो वॉट्सॅपार म्हाका धाडलो लिंक धाडली तेणें म्हाका आनी तें लिंक धाडून हांवें देखून थोडे म्हाज्या फ्रेंडाकूय जो इक्राम नायक तेकाय एक हांवें तो फोड केलो दॅट्स अ प्रूफ कितें हे भाशेन म्हणून सो ताका लागून हांव कितें आहा हे भाशेन उठें हें सिरियसली घेवप ना कितें आहा जाल्यार म्हाजो नंबर आहा 9922941716 हेजेर हो म्हाजो नंबर सारको पूण कितें आसता हे भाशेन हॅकींग हे भाशेन जावप म्हणजे मातशें बरें म्हणून सिरियसली घेवपाक जाय म्हाका मागीर कोणें सांगपाक लागलें हेच भाशेन एक सीएमाचो एकाउंट हॅक केल्लो सो हेजेर मातशें सिरियसली रावपाची गरज